ही जमीन जी आसा पळय कसपाक जाय ताका फेन्सिंग आसता करून दिवपाक पळयता, ताका बायबल अशी चालू करता आनी 15 जुलय जेणे करून ते 15-60 शेतकरी आसा ते शेतकरी ते जमिनी जपून करून शेतकरी वसूल करतात. उडाला तेंच्यांनी रोवपाचें, भात शेती रोवपाची, भाजीपालो रोवपाचे, भेंडे रोवपाचे, वांगी रोवपाची, काय रोवपाची. पूण ती जमीन जी आसा ती वस्तूची हाडपाक जाय. म्हाका आमच्या आमदाराक सितारामन विनंती आसा, तुमकां टार्गेट जे आसा पळय कमीत कमी सेक्टर म्हणजे 2 लाख जमीन गोरूच्या सिजनात ह्या सिजनात खंय जमीन आसली पळयात आमच्या इंजिनियरांनी उलयात शेतकऱ्याची जमीन तुम्ही घेयात आणि 2 लाख जमीन जी आसा पळय ती गोरूच्या वस्तूची आमी जमीन वस्तूची हाडपाक जाय. हांव पळय मया गेलो काल पयलीं दिसा आंबोळे गेलो. आंबोळेचो कार्यक्रम आसा पळय त्या कार्यक्रमाक सीएम वचपाचो, मुख्यमंत्री वचपाचो. मुख्यमंत्री आसा थंय वचचें पडलें कारण म्हाका विनंती जाली मागीर मातसो आपल्या बद्दल तो चलता. हांव थंय बद्दल जाय जाल्यार शेतकऱ्याचे साधनाची बरयता आनी अशीच ताका झाडांची पाळली. तातूंत भितर एक विश्वांबर गांव समोर त्याने जवळजवळ 50 शेतकऱ्यांचो ग्रुप केला आणि एफपीओ फार्मर्स प्रोड्यूस ऑर्गनायझेशन आणि तो सांगता म्हाका म्हणजे बाजूला बशिल्लो की आम्ही 100 हेक्टर जमीन 100 हेक्टर जमीन आम्ही कसल्या म्हणून हांवें विचारलें की मशीन खंयच्यान मेळटा. आमी बरें डिपार्टमेंट मशीन बी काय आसता बाबा आमी कोल्हापूरच्यान मशीन हाडलें आणि कोल्हापूरच्या मशीन हाडून ती कसून घेतली जमीन आणि मशीन परत काडली. आता परत दुसऱ्या कंपनी कडल्यान तो रोवपाचें मशीन हाडलें. म्हणजे एक लक्षात घ्या शेतकरी इकडे येयले तर काय ते येवपाकच जाय लक्षात घ्या तर 10 लाख जमीन एक गांवांत वसूल जाता. आमळे गांवांत हे जाल्लें आसा. तो म्हाका सांगतालो विश्वांबर की फुडलो 7 लाख जाल्ले आनी 10 लाख आसपाची शेजारच्या गांवांत म्हणून म्हाका आमचो हे उदाहरण जर जाय आमळे जाता जर जाय तेवढ्या दिवाळी दिवाळी म्हाका एक दिवसांत सांगलें ताचें नांव आसा ग्रे कामूच करता ते शेत रोवपाचें. खंयचेय ताका शेत सांगलें जाल्यार तो रोयता अर्धे पयशे ताका शेतकाराक दिवपाचे आनी अर्धे पयशे तो शेतकाराक दिता. 8 रुपया जर एक स्क्वेअर मिटर 8 रुपया लागता जर जाय किंवा 15 रुपया लागता जर जाय ते 15 ते 7.5 रुपया तो सरकाराक दिता. 7.5 रुपया शेतकाराक दिल्यार किंवा एखादी समाज कार्यक्रम आसा तो करपाक तयार आसा 1 वर्सा ग्रेट सांगतालो म्हाका दिवाळी दिसा 4 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन कसपाक जाय. ताचे तरी गणेश गांवकार आसा आमदाराचो ताचे कडेन मतदार आसतना 3 लाख जमीन स्क्वेअर मीटर पूण जमीन आपूण उलयना. म्हजे मतदारसंघात जुनी आसा ती 2 लाख आनी नवी केली ताका 20 वर्सां पर्यंत हात लावन आशिल्ले पयलीं आपल्या निरंकार गांवांत 1 लाख 47 आसता. ती बी त्या गिरायकाकच सांगता. गिरायकाची थोडीशी गजाल सांगता पयलीं. गिरायक म्हणटा तो फोनूय आमच्या शेतकार येयलो पंचवाडी गांवांत ताका हांवें पयर आपोवन घेतलो पणजेचो आनी गिरायक तुका रावता थंय तो सर आनी सुभाष रोड सांगपा येता की जाता त्या परिस्थितीत कष्ट पडल्यार म्हाका येता आमची जमीन वस्तू फाटीं फुडें कोण सांगतलो की एखादी कायदो असोय येवंक शकता 4 वर्सां 5 वर्सां 10 वर्सां शेत रोवना आणि म्हणून तुम्ही आनी सगळ्यांनी शेत रोवप बागायती रोवप खूब महत्वाचें. आनी म्हाका एक थोडी माहिती आवडली शेतकारांनी आमगे कुटुंबा भितर खाजणाची जमीन आशिल्ली बापायन नांव विचार केलो आनी बापूय जमीन नाका अक्षरशः जमीन नाका बरेपण सांगते ते खाजणाची शेत तुमी पळय आसा. असं म्हाका थोडी माहिती आयकता अशी प्रत्येक मनशान प्रत्येक कुटुंबात कमीत कमी 10 वर्सां एक गांवांत रोवचोच. कित्याक त्या गांवाचें एक वैशिश्ट आसा ताका दर म्हयन्याक एक चुकी येता आनी त्या चुकाचेर एक नाल्लाचें बील येता. 8 नाल्ल किंवा 10 नाल्ल किंवा 12 नाल्ल
भुरग्याक पेपर आर्ट्स सुद्दां तितलो जर जाय हे हायवे करून आर्ट्स वापरतात आणि आज जर 2 कवाचे 3 कवाचे 4 कवाचे इवन फाटल्यान फुडल्यान रोयले जर जाय तर लक्षात घ्या 22 जे आसा पळय घराकडे नाली आनी गरज पडटा आर्ट्स लक्ष आमची आमकां गोंयकार शोक आसा ना अशें न्ही गोंयकार जेन्ना येता ती गव्हर्नमेंट पेपर घेता दुरी पयली काडटा त्यातली ल्हानशी पांय काडटा सगळे आणि पांय काडटा म्हणजे पयली कितें जर जाय जाल्यार 4 कवाचे काडटा काही आणि मुखाले काम जर जाता आनी घरा कडेन एक सांगीत जेवढे पळयला सालसेती बांदेली आणि जेवढे आमचे पुणे नागरिकांना पळयला हे पद्धतीचे जीव आपल्याला घराचा पयली हे सजयता हांवें तसं पळयलें की खूब जमीन पाडत आसा पाडत जमनी जी आसा पळय ते जमनी म्हणजे हांवें मुद्दाम म्हणटा गव्हर्नमेंट धोरण वर्सां काम केलें कित्याक धोरण वर्सां आसा पळय म्हणजे सजेशन फुडले खेपे मांद्रे मतदारसंघात शेती खात्याकडल्यान गेल्या त्या वर्सा 2024 वर्सा कितले पैशांची सबसिडी दिली 1 कोटी येयला जर जाय आता टार्गेट दवरपाक जाय 25 वर्सा 1.5 कोटी जाता आणि 26 आणि 27 वर्सा 2 कोटी जाता आता 2 कोटी 1 कोटी कितें आमी कशें पास जाता ते तो करू शकता हांवूय करू शकता पूण दुसऱ्या पद्दतीन कोणाचे शेतकऱ्याक मशीन जाय ते दिवपाक जाय ग्रास कटिंग मशीन जाय ते दिवपाक जाय आरो जाय ते दिवपाक जाय स्प्रिंकलर सिस्टम जाय ते दिवपाक जाय ड्रॉपर जाय ते दिवपाक जाय हे सगळे पद्धतीन शेतकऱ्याक मदत करता पयली ताजो बी आसा पळय की अशें प्रकारच्या मिटिंगेक झोनल ऑफिसर स्वता आमी सांगूंक न्ही झोनल ऑफिसर अभिनय सांगपाक जाय सर ह्या मतदारसंघाचे आमचे आसा हांकां 1 कोटी मोडला 2 कोटी मोडला म्हणजे मुखाली डायरेक्ट